भोव मोगाचे न्हू नातालांच्या संभ्रमार आमी आसा आनी बाळकांचे फेस्त आमी करता तर संतीसीम त्रिंदादीक मान करून आयचे बोपय सक्रामेंताचे आराधन आमी प्रारंभ करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. कीर्तन 25 पयली आनी दुसरी वळ. वय मोगाचे न्हू आमचे दोळे उबारया बोपय सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट खंचोवया. थंयसर समी जेजू हजर जाता आसतना बाळोक जेजूक आमी नामांकन गावयान तें गीत तुमच्या कोंकणी भक्ती गितांत सोम्याक दिनो आसुयात देवस्तुतीच्या बुकांत H10 पेज नंबर 226 226 नामान नामान बाळोकाक करया बडव्यांचें गायन. नमन नमन बाळोका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारोका गावया गीता उल्हासान. नमन नमन बाळोका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारका गावया गीता उल्हासान. सर्वेस्पर देवान आमचो मोग केलो आपल्याच पुताक संवसारी धाडलो. सर्वेस्पर देवान आमचो मोग केलो आपल्याच पुताक संवसारी धाडलो. शांती समाधान जेजू हाडून आयलो येण्यान ताच्या संसार प्रकाशलो. नमन नमन बाळका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारका गावया गीता उल्हासान. नमन नमन बाळका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारका गावया गीता उल्हासान. संदेश हो तासो सगळ्यान पासारया एकामेका थंय मायपासान चलया ही बरी खबर सगळ्यांक कळोवया. जेजू बाळकाक आमी वंदन करुया. संदेश हो हायसो सगळ्यान पासारया एकामेका थंय मायपासान चलया ही बरी खबर हेरांक कळोवया. जेजू बाळकाक आमी वंदन करुया. नमन नमन बाळका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारका गावया गीता उल्हासान. नमन नमन बाळका करया बडव्यांचे गायन. नमन नमन तारका गावया गीता उल्हासान. भोव मोगाचे न्हू नातालांच्या
हप्त्यांत आमी बाळकांचे फेस्त करता. जेजू बाळकाचे फेस्त आमी केले. आतां सगळ्या बाळकांचे आमी फेस्त करता. कित्याक बाळकां, ल्हान भुरगीं, नेणटी भुरगीं भोव नेणटी, प्रामाणीक, सत्यवंत आनी भोव आपुरबायेची. जेजू बाळक जल्मल्ल्या काळार जायत्या नेणत्या भुरग्यांनी जेजू बाळका खातीर, सोडवणदारा खातीर आपलो जीव सयत दिलो. आमी सगळीं बाळकां जावन आसा. आमी देवा बापाची आमी बाळकां, देवा बापाची आमी भुरगीं, देवा बापाची मोगाच्या न्हू आमी संत जावन आसा. सांगात आसा आमच्या आवय बापायची आमी नेणटी बाळकां, नेणटी बाळशीं आमी जावन आसा. आमच्या आवय बापायनी आमचो कितलो मोग केला, आमकां ल्हान व्हड केला. आमच्या बाळशांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या नेणट्या त्या त्या नेणतुल्यांक कितले आपुरबायेन आमी सांबाळटा. तर मोगाच्या न्हू जेजू बाळका थंय आमी संतोश पावया. देवा बापाचो आनी सर्गींच्या मरिये म्हयेचो मोग आमी नियाळ करया. आमच्या साव बापायचो मोग आमी नियाळ करया. आमच्या बाळशांक, आमच्या भुरग्यांक बरें करून आमी सांबाळया. प्रायेन आनी जाणवायन तांकां वागोवया. आमी देवाचीं भुरगीं कशीं ससनाच्या जिवितांत देवा बापा सांगता सर्गींच्या त्या कुटुंबांत एकवटच्या खातीर ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू प्रायेन आनी जाणवायन वाडोवन सासनीक जिवीत आमी आपणावया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आज आमच्या नियाळाक मोगाचें न्हू आमी घेवया किर्तन 25. किर्तन आमी आमच्या मंगळुरांत आमी किर्तन म्हणटा. द बूक ऑफ साम्स इंग्लिशांत आमी म्हणटा PSALMS. पूण गोंयच्या कोंकणींत ताका स्तोत्र म्हणटा. स्तोत्र 25. हांगासर मोगाचें न्हू थोडे वळी म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. आमी ते बरें करून आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. Psalm 25 verse 1. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मनांक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. कोणाक इंग्लीश करता आसा मोगाचें इंग्लिशांत हें सांगा. ओ लॉर्ड टू दी, ओ लॉर्ड टू दी आय लिफ्ट अप माय सोल. आय लिफ्ट अप माय सोल. ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, इन दी आय ट्रस्ट. इन दी आय ट्रस्ट. लेट मी नॉट बी पुट टू शेम. लेट मी नॉट put to the shame. My enemies exult over me. Not my enemies exult over me. आता तिसरी ओळ. तुजेर विश्वास दवरतात ते, तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात. निराशी जावचे नात. पूण कारण नासतना विश्वासघात करतात ते, पूण कारण नासतना विश्वास निराशी जातले. निराशी जातले. आता मोगाच्यान थंयच आमी इंग्लिशांत अशें वाचता. Yeah, let none that wait for thee be put to shame. Let them be ashamed who wantonly treacherous. मोगाचें न्हू हे किर्तनांत दावीद हो किर्तनाचो घडणार. दावीद देवाचेर पात्येणी आनी विश्वास तो परगट करता आनी देवा लागीं तो मागता. हांगासर एक संगत आमी बरी करून समजून घेवची. इंग्लिशांत वेट ऑन द लॉर्ड म्हणून आसा. थंयसर कोंकणींत देवाचेर विश्वास दवरतात म्हणून आसा. वेटिंग म्हळ्यार आमकां गत आसा राखोन रावचें. राखोन रावचें आनी विश्वास भावार्थ पात्येणी मोगाचें नांव सांगाता येता. आमी राखोन रावता. कित्याक राखोन रावता? कोणी येता म्हणून राखोन दवरता. कितें आमकां मेळटा म्हणून राखोन रावता. आमी जैत जोडटा म्हणून ह्या आस्तबदीक जोड घेता, ग्रेस जाता, ह्या बरी भलायकी मेळटा, आमची पिडा घूण जाता, ह्या कितें तरी बऱ्यापणा खातीर आमी राखोन रावता. आतां आमी सोमयातय राखोन रावचें म्हळ्यार सोमयाचेर विश्वास दवरचो, सोमयाचेर भरवसो दवरचो, सोमयाचेर पात्येणी दवरची. दावीद राय देवाचेर पात्येणी दवरता आसतना देवाक राखोन रावता. थंय इंग्लीश ट्रान्सलेशन आमी वाचता आय वेट ऑन द लॉर्ड. कोंकणींत आमी वाचता हांव देवाचेर भरवसतां. कित्याक देव म्हाका एक दीस न्हीद करून दितलो. देव एक दीस म्हज्या पक्षान रावतलो. देव एक दीस म्हाका उंच उबारतलो. म्हज्या नालिसायांतलो, म्हज्या अवमर्यादेंतलो, म्हज्या सलवणेंतलो, म्हज्या कश्टांतलो, म्हज्या पिडेशिडेंतलो तो खंडीत जावन म्हाका निवारतलो. दावीद राय राखून रावलो. लगभग 14, 15 या 16 वर्सांच्या ल्हान प्रायेर, नेणत्या प्रायेर देवान ताका सामुएली प्रवादी मुखांतर ताका मागलो इस्रायलाचो राय जावन. पूण न्ही जावन ताका राय पोट मेळोंक आनी रावळेर मेळोंक लगभग आनीक एक 14 वर्सां दाविदान राखचे पडलें. ताच्या 30 वर्सांच्या प्रायरस
तो नीज इस्रायलाचो राय जावन ताका रायपोट मेळ्ळो आनी रावडेर मेळ्ळे आनी ताचे म्हणले सैनीक मेळ्ळे. तो देवाचेर राखलो. ताच्या जिवितांत जायते जाण दुस्मान जाले. नीज साऊल राय ताचे पूत ताजे दुस्मान जाले. ताचे इश्ट ताका विश्वासघात करतात. ताजे सैनिकच ताजे विरोध रावतात आनी थोडे फावटी ताजे कुटुंबाचींच ताजे विरोध रावतात. आनी असल्या सर संगती वेळार दावीद राय देवाचेर पातयेणी विश्वास दवरता. देखून आमी वाचता थंयसर त्या किर्तनांत 20 आनी 1 वळिरी आमी अशें वाचता. नेणटेपण आनी प्रामाणीकपण म्हाका सांबाळूं, कित्याक सर्वेस्परा हांव तुजेर बरो आसता. लेट रायचियसनेस अँड ऑनेस्टी प्रोटेक्ट मी, फॉर आय वेट ऑन दी ओ लॉर्ड. देवाचेरच पातयेणी विश्वास दवरता. त्या वेळार म्हाका ह्या दिसांनी जायत्या जाणांनी हांगासर तांचे साक्षी, तांचे दैवीक अनुभव, तांच्या जिवितांत देवान केल्ली अजापां विजमितां आमकां बरोवन धाडल्यांत. SMS मुखांतर, ईमेला मुखांतर या आमकां फोन कर. म्हाका तुमकांय कसले बरे अनुभव जाल्यार दिवन धाडा. आनी थंयसर आयडा डिसोजा म्हणली म्हणटा तिच्या जिवितांत तिका जायते कश्ट आसले. काजार जाताना तिका कळीत नासलें तिचो पती जावंक आसता तो पती बेबदो म्हळ्यार सोरोप येता जायतो. असले पयशे सगळे होगडायता आनी ताका चड शिकप ना. सारकें वाचूंक बरोवंक सयत ताका येना. इस्काला गेल्लो पूण वाचूंक बरोवंक जायना. परगांवांत काम करता विदेशांत ना वापरते. थंयसर जोडले पयशे थंयच पियोन विबाडटा आनी गांवांक येयल्ल्या वेळार इल्ले हाड ना इल्ले तें तो सोरो पियोन तूं विबाडटा शिवाय बायल्या विशयान कांयच पडोन वचोना. दोगां भुरगीं आसलीं आनी थंयसर घोव गेल्या घरांत ही जायते समस्या आसले. देखून ही भयण म्हणटा ती दैवीक रेतेर मंदिराच्या मागण्याक येतली, सनवराच्या मागण्याक आनी हांगाच्या रेतेरीक. आनी ताजे उपरांत देवाचेर राखोन रावोंक शिकली. देवाचेर बरवसोंक दावीद राया बरी देवाचेर पातयेणी दवरूंक ती शिकली. ती म्हणटा तिणें एक गुड्यार सरकारी जाग्याचेर ताच्या आवय बापायक जागो आसलो, घोवागेर जागो आसलो पूण तिका कांयच मेळनासलो. कुळारा गेल्यार भाव भयणी तावनी तिका कांयच ते कश्ट आसले. घोवागेर गेल्यार घोवा तावन आनी थंय कश्ट आसले. पूण दोगां भुरगीं आसलीं तांकां घेवन ती म्हाका एका गुड्यार सरकारी जाग्यार तिणें वयर घाल ल्हानशें घर उबारूंक सुरू केलें. आनी तिणें फुलां झाडां दवरून पयसतान उदक हाड वतून फुलां झाडां म्हळ्यार मोगऱ्याच्या कळ्यांची झाडां दवरून तीं झाडां तिणें व्हड केलीं आनी तांतू मेळ्ळे ते कळे विकून तिणें पयशे केले. चौकास थंयसर माड लायले आनी थंयसर इल्ली कृशी केली आनी चौकास तिणें मागोवन सुरू केलें. दिमबियर पडोन आपल्या घोवा खातीर, दिमबियर पडोन आपल्या भुरग्यां खातीर. आनी थोड्यांक खुली काम कर न्ही खंय इल्लो पयशे मेळटात, सांबाळ मेळटा, थंयसर काम कर. ती म्हणटा देवाचेर पातयेनी विश्वास दवर. भोंवतणी रानवट जानवरां कोले गी आनी कितें गी बल्पे गी आनी कितें वय रानाच्या सुवातेन एकसुरे रावचे कितल्या कश्टांचे. रातीक भिरांत दिसता जायते बडी भुरगीं पिड्यान पडल्या वेळार ती म्हणटा देवाचेर बरवसो दवरूंक पातयेणी दवरूंक दैवीक रेतेर मंदिराच्या त्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे देवाच्या उतरांद्वारे तिका तें साध्य जालें. आनी ती म्हणटा सवकास घोवाक बदलूंक ती शिकली. घोवाचें परिवर्तन जावंक ती शकली. घोवाक रेतेरी हाडूंक ती शकली. घोवाचो सोरो रावलो आनी सोरो पियोवचें सोडलें. बायलेचो मोग भुरग्यांचो मोग आयलो आनी भुरगीं वाडटा आसतना ती म्हणटा भुरगीं वाटेर जिविताच्या वाटेर थोडे फावटी शिकचें तांणी उणें केल्लें. हाडशी जाली, आड वाटेन गेली, परतून फाटीं हाडिचें पडलें. तरणाट्या प्रायर दोगांय भुरगीं मोगार पडलीं आनी वायट सांगात तांणी सोदलो आनी त्या वेळार तांकां फाटीं हाडिचें पडलें. मोगार पडोवन सोलवालीं दोगांय भुरगीं, निराश जाल्लीं, देदेस्पर जालीं. त्या दाळाय तेणी रेतेरीक हाड तांकां नवो बरवसो मेळशें केलें आनी सवकास दोगांय भुरग्यांक बऱ्या कामाक परगांव धाडूंक तिका साध्य जालें आनी दोगांय बऱ्या कामार आसात. मात न्ही आतां ह्या दिसांनी एकल्याचें काजार जालां आनी एकल्याचें काजाराचें खारी आनी सगळें आसता आसतना ती देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन म्हणटा देवाचेर हांव राखून रावलीं, देवाचेर हांव बरो वचलीं. म्हज्या नेणटेपणान देवाचें भुरगें कशें देवाचेर हांवें म्हजो विश्वास दवरलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून 5वी वळ म्हणटा थंयसर किर्तन 20 आनी 5 तुज्या स्वताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय, तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव, तुजेर हांव सदां काळ बरो आसता. आय वेट ऑन यू फॉर एवर. कित्याक तूं म्हाका स्वताच्या मार्गा वयल्यान चलयताय. देखून म्हाका दावीद रायात हांव न्हू ह्या किर्तनांत आमी शिकत जाय देवा कडेन कशें मागचें गी म्हणून. आमी मागता आसतना थोडे फावटी केवळ आमकां जाय आसल्यो गरजो मात्र देवा लागीं आमी मागता. आमी मोगाचें विसरता. देवा लागीं जावन मागता आसतना आमी आमच्या पासत आमी मागता जाय. आमच्या पासत म्हळ्यार कसल्या संवसारीक गरजां खातीर न्ही, आध्यात्मीक गरजां खातीर. दावीद राय म्हणटा सर्वेस्परा देवा म्हाका सताच्या मार्गा वयल्यान चलय.
म्हाका तूं दैवीक जाणवाय दी, तूं म्हाका पवित्र आत्म्यान भर, म्हाका प्रामाणीक कर, म्हाका नेणतो कर, तुजे उपादेश हांवें पाळीशें कर. देखून मोगाचें आमच्या मागण्यांत आमी कशें परिवर्तन जायचें, आमी कशें आज नेणत्या बाळकाच्या फेस्ता दिसा नियाळ करीची, देवाचीं भुरगीं जावन जियेचय, हेय मोगाचें आमच्या मागण्यांत मागोवंक आमी शिकाचय. तेन्ना आनी एका भावाची साक्ष म्हाका उडास येता. लिगोरी पायस म्हणलो हांगासर आमकां साक्ष दिता. तो बायक एक्सिडेंटा वरी कश्ट जालो. काजर जाल्या उपरांत तो बायक एक्सिडेंट ताका जालें आनी त्या वेळार घरच्यांनी ताका भायर घालें. तो म्हणटा आवय बापायनी भाव भयणींनी सयत व्हडलें कुटुंब तांचें भायर घालें ताका. तांणी तितलो होपिसो जाला म्हण न्ही जावन तकले मार जालो. देखून ताका थोडे फावटी तकली गरम जातली, रागार उलयतलो आनी ताका पयशे पावनातले ताच्या वखदाक आनी ताका सारकें काम करूं जायनातलें. असल्या कश्टांच्या परिस्थितीन ताका आनी ताच्या बायले घरांतल्या भायर गेले. नेणत्या भुरग्याक घेवन तो गेलो. ताच्या उपरांत आनी दोगां भुरगीं जालीं, त्या भुरगीं जालीं. ताचे पैकी एक भुरगें सारकी मानसीक वाडवड सयत नासली आनी तो म्हणटा व्हडा कश्ट संकश्टांत आसतना तो कॅरिस्मॅटीक रेतेरेक आयलो आनी रेतेरे वेळा देवाचें उतर ताणें वाचूं सुरू केलें, सांगूं सुरू केलें आनी हे विशयी जावन हें किर्तन. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुजेर उबारता, देवा तुजेरच हांव विस्वास दवरतां. अशें देवाचेर विस्वास दवरून तो जियेलो. देखून तो म्हणटा LIC एजंट तो जालो. सोकास ताणें दिसपडतो ग्रास सोडूंक सुरू केलो. भाड्याच्या घरांत आसलो, भायल्या भुरग्यांक ताणें फसलें. ताका ताणें भुरग्यांक व्हड करून आनी विशयी जावन त्या मानसीक वाडवळणांतल्या भुरग्यांक व्हड करून जायते कस जाले. तो म्हणटा तो आनी ताची बायल दिंबियेर पडोवन मागणें करतले. लोकांनी चिंतले तो पिसो जाला म्हण. लोकांनी चिंतले ताका मानसीक ताका विशेश पिडा आसा म्हण. पूण तो म्हणटा सोमयान म्हाका उंच उबारलो आनी त्या भुरग्यांक, त्या गाय भुरग्यांक व्हड करून आनी विशेश जावन दोगां जाणांक भुरग्यांक बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडाराक आसतना पयलां. आतां अपुर्बेचीं नात्रां आसात. तो म्हणटा देवाक अर्ग आनी हुकलाप, देवाच्या उतरांनी म्हाका व्हड केलो. आनी एकलो भाव हांगासर साक्ष दिता मोगाचें नांव सेबॅस्टियन फेर्नांडीस. ताका पॅंक्रियाटीक कॅन्सर जालें. पॅंक्रियाटीक कॅन्सर म्हळ्यार तुमकां आसा पोटा भितर मेदोजी खरासा ग्रंथी म्हणल्यार एक वय ऑर्गन्स आसा, कुडीचो एक विश्व आसा आनी ताका कॅन्सर जाल्यार विशेश पोटान दूख आसता आनी त्या दुखे वरवीं जायतो तो कश्ट जालो. आनी त्याच वेळार वर्गांत तो आसलो, कुवेटान तो आसलो, ताजें काम येचें आसलें. तेंच्या डाक्टरान सांगल्या वेळार तुका आनी जायते कश्ट आसात, हांगासर रावंक जायना म्हळ्यार ताका गांवां धाडटा आसतना कंपनीन म्हळें तुका येवंक जायना जाल्यार एका म्हयन्या उपरांत तुवें येवचेंच नाका म्हणलें. पूण तो म्हाका जेन्ना गांवाक आयलो आनी हांगासर ताणें तो म्हणटा देवाक उलो मारलो, देवा हांव तुजेर राखून रावतां, नेणतेपणान तुज्या स्वताच्या मार्गाच्या वाटेर हांव चलतां, विस्वासीपणान हांव चलतां, म्हजी दया कर, काकूत कर. ताणें देवाक उलो मारलो आनी तो म्हणटा सोकास त्या पिड्यांतलो संपूर्ण तरान तो बरो जालो. सोकास तो बरो जालो आनी आज तो देवाक अर्ग आनी हुकलाप दिता आनी म्हणटा म्हजें घाम वचोना, म्हाका कांयच नसवना, ताज्या बदला म्हजो भावार्थ आनीक चडलो. देखून किर्तन 25:15 वळ अशें म्हणटा, म्हजे दोळे सदां काळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो म्हजे पांय फासांतले सुटयता. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाचें न्हू, म्हजे दोळे सदां काळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात, सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो म्हजे पांय फासांतले सुटयता. तर मोगाचें न्हू आमी गावया तें गीत. तुजेर हांव पाती येता सोम्या, तुजेर हांव विस्वास दवरतां. E47 पेज नंबर 135 135 E48 E47 सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया आसरो सोदून तुजो आयला. सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला,
आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला लागी सौम्या वसो आमी तुझे लागी आसात उतरा जिविताची कोणा लागी सौम्या वसो आमी तुझे लागी आसात उतरा जिविताची तुझ्याच उतरान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावूंक म्हाका फावो कर तुझ्याच उतरान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावूंक म्हाका फावो कर सौम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला मोगाच्यानो विविधतेच्या सांगपासत आमी भावार्थान आनी विश्वासान आमी मागया पळय सक्रामेंतान सोमी जेजू खरोच हजार आसा बाळोक जेजू हजार आसा ताचेरच आमचे दिश्ट खंयसो न्हू आमी विविधतेच्या सांगपासत मागया आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात संतोष पावन तांकां आमी अभिनंदन पाठयता रोशनी कोयेल्लो पालिमार एंड्रिया मोरस बोंदेल आडोरा मोरस बोंदेल 25th वेडिंग एनिवर्सरी संदीप आनी विनया सिरसी कर्नाटका तुमकां अभिनंदन पाठयता देवा गर्ग आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां अनुभव केल्यान तशेंच काजाराचे वार्षिक दिवस आचरले आणखी जायतीं जाणां आसात जोसलिया आनी सबॅस्टियन कारवारे 6th वेडिंग एनिवर्सरी आल्डन डिसिल्वा आनी रायना डिसिल्वा उडुपी 20th वेडिंग एनिवर्सरी प्रवीण एंड सारिका डी अल्मेडा वकोला 2nd वेडिंग एनिवर्सरी डिक्सन जॉन एंड सोनिया रोड्रिगस कुलशेखर 26th वेडिंग एनिवर्सरी सोफी एंड विन्सी फेर्नांडीस वासे अजय आनी शारन मिरांडा मुल्की तशेंच देवा कर्ग आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां विजमितां वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबा जिवितांत कामाच्या जाग्यार वेपार वैभटांत आनी तांच्या शेतां भाटांनी देवान केल्यान देखून सांत आल्फोन्साच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की दैवीक काकुतीच्या मानाक आनी जेजूच्या भोवपवित्र काळजाच्या मानाक मरियेच्या खतावीण काळजाच्या मानाक शांती नोरोना आनी कुटुंब फॉर हॅपी मॅरीड लायफ एंड फॉर गुड हेल्थ रसल जानिस डिसोजा कॅनडा ऑल्विन आनी क्लिंटन रचकिन्ना मुलुंड फेलिक्स लिल्ली डिसोजा आनी कुटुंब मूडबिद्री सा लॉरेन्सांच्या मानाक पीटर मेंडोन्सा मुंबय एड्रियन डिसोजा किन्नीगोळी विवियन डिसोजा किन्नीगोळी रोहन स्मिता कोरिया पलिमार जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव जिवितांत मेळ्ळ्या पासत जोआन फेर्नांडीस मँगलोर मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत व्हड आकांतांतले आनी अवघडांतले प्रॉब्ले एक्सिडेंट देवान निवारलेल्या पासत गोवाच तें बेबदेपण सोडयल्या पासत व्हड वायटांतले विघ्नांतले आपल्या धुवेक देवान निवारलेल्या पासत पूत काजार जावंक वपरल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत नव्या घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासत पयशांचो ताचवार सगळो देवान पयस केल्ल्या पासत रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत आनी आतां थंयसर जॉर्जियाक वचून थंयसर MBBS शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत जिवितांत सक्कट संगती कुटुंबाच्या बऱ्यापणा पडाशें देवान केल्ल्या पासत दैवीक रेत्री मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत मोतीक तशेंच कुटुंबांत वर्तें शांती समाधान लाभलां देखून आनी तशेंच काजारी जिवितांतय वर्ते समाधान आनी एकवट आयला देखून भुरग्याचें देणें लाभलेल्या पासत भुरगे मरणांती पिडेंत कश्टांतलें त्या भुरग्याक देवान बरें केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां विविध त्या सांग पासत मागोवंक उलो दिला मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन त्या सांग खातीर मागया
भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा पासत आनी तशेंच नातरांच्या बऱ्या फुडारा पासत म्हाका उलो दिता सिसिलिया मोरास कुप्पे पदाव मरणांतीक पिडेंतले त्या कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारचे पासत पॅन्क्रियाटीक समस्या आसात पिडा आसात तांतले देवान निवारचे पासत प्रोस्टेट ग्लँडाच्यो समस्या आसा तांतले देवान निवारचे पासत गर्भांत कॅन्सर आसा देवान ताका गूण करचे पासत किडनी स्टोन आसा तशेंच गॉल ब्लॅडरचे सर्जरी जाल्या आतां सर्जरी जाले घाई वेळार गूण जावचे खातीर बिझनेस बऱ्या तरान जावचे खातीर काम परमनंट जावचे खातीर काम वेची साध्यता आसा कामांतले धनियान ह्या कंपनीन तांकां काडी नातल्या बरी थंयसर परमनंट विजा मेळच्या खातीर शिकप जालां परगांवांत जर्मनींत या तशेंच फ्रांसांत आयर्लंडांत बार जाणां तरणाट्यांनी उलो दिला कॅनडांत तांकां थंयसर बरें काम मेळच्या खातीर आनी थंयसर परमनंट रावूंक साध्य जावचे पासत बरी सैरीक जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत घराचें काम अर्द्यार उरलां तें काम वेळार जावचें पासत आनी शिकप बऱ्या तरान शिकोवंक जाणवाय बुदवंत काय मेळच्या पासत ल्हान भुरग्यांची पिडा गूण जावचे पासत ह्या सगळ्या त्या पासून आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मलगड्यां पासत आमी मागया त्या वतीन जुलियट डिसोजा वालेन्सिया बर्थ एनिवर्सरी ग्रेटा मिनेजे सिरवा त्या वतीन जॉन वॉल्टर टेलिस दुबई पुलकतून आत्म्या उडास करता विनोद आनी सोबिता रोड्रिगस वामंजुरू ग्रिगरी मेंडोन्सा अंधेरी रोजारियो फेर्नांडीस मार्सेल आनी सेराफिन मेंडोन्सा हेनरी डिसोजा आनी रोनी डिसोजा ताकोडे स्टॅनी डिसोजा आनी कार्मिन डिसोजा ताकोडे मॉली डिसोजा आनी बनवेंचर डिसोजा निटोडी आपोलिन सल्डान आनी ज्योती क्वाड्रस किरें चार्ल्स आनी फेलिक्स क्वाड्रस किरें पुलकतून आत्म्या उडास करता मेल्विन कॅस्टेलिनो आनी कुटुंब वालेन्सिया कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता जॉयस डिसोजा शिरवा देवाजीन जॉन पिंटो आनी तेरेजा पिंटो किरें संतान फेर्नांडीस मॅगलोरू कॉल्बर्ट पिंटो किरें लोबो गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बजपे पिरेरा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बजपे रेगो आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बजपे कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बजपे कुटुंबाच्या सर संध्यांचो मरण पावल्यान उडास करता डिकोना आनी सल्डाना कुटुंब नेल्सन शारन डिसोजा आनी कुटुंब कुलशेकर देवादीन ग्रिगरी लॉरेन्स मोनिस मँगलोर सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त बावटनाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या मोगाचे न्हू आनी म्हणया सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सुमिया आसरो सोदून तुजो आयला सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सुमिया आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या ते आसरो सोदून आयिल्लो कोणूच निराशी जायना आनी आज बाळकांचे फेस्त आमी देवाची बाळशीं देवाची भुरगीं देखून मोगाच्यान आसनवराचो दीस नाताला फेस्त आचार संग मोगाच्यान एक वर्त अवकाश दैवीक कुटुंबाचे सगळे सांदे म्हणजे दैवीक रेत्री मंदिराक येवची पात्रोन हितचिंतक हांगाचे विनवणेचे सांदे हांगासर केदाळ रेत्र करूं येतले खंडीत जावन तुमी आज शनिवाराच्या दिसा दैवीक रेत्री मंदिराक या सकाळी 9 वरां 3 वरां पर्यंत रेत्रेंत आमी रावया आनी दनपारां सांगाता नेतालांचे जेवण आमी जेवया आमी हाडलेलो कुसवार वांटून घेवया तुमी केल्लो कुसवारी हाडा सांगाता मेळोन आमी तो खावन नेतालांचो संभ्रम आमी आचरशया बाळकांचे फेस्त आमी करया संतोष बरीत काळजान आनी मोगा बरीत एकवटान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा खंयसर दोगवादे म्हजे नामी संगी मेळटा
थंयसर हांव आसा सदा तांचे सदेगार जेजूचे हे उतार आमकां प्रेरण दिताले ताच्या नांवान आमी कितें मागता ते मेळटले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाच्या भावांनो भयणीनो आज आमी आनी गरमाता सांगता निरापराधी या भाग्यवंत नेणत्या बाळकांचे फेस्त आचरता ही नेणती बाळकां जावन आसात हेरोद रायान भियान आनी कठीण क्रूरतायेन जिवीशी मारिल्ली इतिहास सांगता की सुमार 25 नेणत्या भुरग्यांक हेरोद रायान जिवीशी मारयिल्ले म्हणून संप्रदाया प्रमाणे हे फेस्त सुमार 485 इस्वेंतावन इंग्लंडांत सुरू केल्ले म्हणटात ह्या काळार ह्या फेस्ताक भुरग्यांचे फेस्त म्हणून म्हणटले मोगाचेनो भगवंत नेणत्या बाळकांच्या फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मजगुण्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवंत दान सांकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपदुदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो आमेन सौम्य काकुळट सौम्य काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सौम्य काकुळट सौम्य काकुळट महिमा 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 देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीशाराया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकंठा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकन्यास पुता सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप करताय आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन
Jesu Krista. एकलोस तुम पवित्र, एकलोस तुम ईश्वर, एकलोस तुम परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा निरापराधी बाळकांनी रक्तसाक्षी जावन आपले जिबेन न्हय पूण मरणान तुजी वाखणी केली. आमी जिबेन उसारता तो भावार्थ जिविताचे सालेन परगटूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सशनाच्या सशनाक. आमेन. सांजोवच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्या न्हू आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश वो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे थंय काळोख ना. देवा सोवें आमी एकवटांत आसाव म्हूण सांगून आमी काळोखांत चलता जाल्यार आमी पडकेरी. कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेनाव, पूण देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतलें. आमचे थंय पाताक ना म्हणून आमी म्हणूं जाल्यार आमकांच आमी फटयता. तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमचीं पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमचीं पातकां बोगसून आमकां सर खोटेपणांतलें नितळ करतलो. आमी पाताक करूंक ना म्हणूं जाल्यार आमी देवाकूच पडकिरो करता. ताचें उतरी आमचे थंय ना जाता. म्हज्या ल्हान भुरग्यानो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पूण कोणीय पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली आमची मात्र न्हय, बगर अख्ख्या संवसाराची पातकां. देवाचें उतर. श्लोक. शिकारेगरांच्या पासांतलें सुकोवन वेतल्या सुकण्यां बरी आमी पासांतलीं सुटल्याव. शिकारेगराच्या पासांतले सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतलीं सुटल्याव. सर्वेस्पर आमचे सवें नातुलो जाल्यार रागान जळून आमचेर उठलेले मनीस आमकां जिवेस गिळते. श्लोक. शिकारेगराच्या पासांतले सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतलीं सुटल्याव. तवळ आवरांत आमी बुडतेलीं आसल्याव उदकाचो लोट आमकां वडीत व्हरतलो आसलो. ताची भिरांकूळ लारां आमचे वयल्यान गेल्ल्या बगार रावची नातलीं. श्लोक. शिकारेगराच्या पासांतले सुकून वेतल्या सुकण्या बरी आमी पासांतलीं सुटल्याव. निजाय की पास निसारलो आनी आमी सुटल्याव. जाणें रचला सर्ग आनी संवसार, त्याच सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आदार. श्लोक. शिकारेगराच्या पासांतले सुकून वेतल्या सुकण्यां बरी आमी पासांतलीं सुटल्याव. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आमी तुका वाकणटाव देवा. तूं आमचो सर्वेस्पर म्हूण वळखता. रक्त साक्षांचो निर्मळ परजळीत जोमो
तुका वाकणता सर्वेस्परा. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगटचे खातीर म्हजी वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उदेंतीचे ज्योतिष बाळकाक नामांकन फाटीं गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यान थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन रातीं इजिप्ताक भायर सरन गेलो आनी हेरोदेच्या मरणा पर्यान थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात सर्वेस्परान म्हणलें तें. इजिप्तांतावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. त्या ज्योतिशांनी आपणाक टखयलें म्हणून समजतच हेरोद सगळोच रागान खडखडलो. ज्योतिशांतावन निगंट कर्ण घेतल्या वेळाक सरे जावन बेतलेहेमांत आनी भोंवतणी आशिल्ल्या चड उणें 2 वर्सांच्या समेस्त चरक्या भुरग्यांक ताणें जण धाडन जिवेशी मारलें. तवळ पूर्ण जालें जेरेमिया प्रवादी मारिपात म्हणलें तें. रामांत आयकली एक बोब, रुदान आनी कठीण विळाप. राखेल आपल्या भुरग्या पासत रडटली. ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली. देवाची उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो, मनशाकोलाच्या चरित्रेंत आमकां वाचूंक मेळटा सबार व्यक्ती विशांत जे तांच्या क्रूरतेक या तांच्या क्रूर कत्र्यांक प्रसिद्ध जावन आसले. जावं ते राय, जावं ते चक्रवर्ती, जावं ते राजकीय फुडारी. ह्या दुष्कर्मींनी हजारो लोकांक जिवीशी मारला. या तांच्या मरणाक ते कारण जाल्यात. दुसऱ्या महायुद्धाच्या वेळार एडॉल्फ हिटलर म्हणल्यान सुमार 60 लाख जुदेवांक मारेकार गॅस सोडून तांचेर गॅस सोडून जिवीशी मारिल्लें. चीनाचो मावो झेडोंग म्हणल्या राजकीय फुडारीन सुमार 4.5 करोड चिनकारांक जिवेशी मारिल्लें. रशियाचो जोझेफ स्टॅलिन म्हणल्यान रशियांच्या 2.5 करोड लोकांक जिवेशी मारिल्लें. कंबोडियाचो पोल प्लॉट म्हणलो राजकीय फुडारी हाणें 20 लाख लोकांक जिवेशी मारिल्लें. आमच्याच काळार तुमी जाणात इराकाचो सदाम हुसेन ताणें सुमार 25 लाख लोकांक जिवेशी मारिल्लें. प्रत्येक जावन कुर्डिस्तान म्हणल्या गांवच्या लोकांचेर मारेकार गॅस सोडून ताणें तांकां जिवेशी मारिल्लें. आदलो सिरियाचो राय जे रशिया पळोवन धांवला ताणें बाशाल अल हसाद म्हणल्यान सुमार 5 लाख लोकांक जिवेशी मारला. असल्या दुष्कर्मीची लिस्ट लंब आसा. पोरनासोल्ल्यांत आनी प्रत्येक जावन जेजू जल्मोवच्या काळार सबार दुष्कर्मींनी विविध कारणां खातीर तांच्याच लोकांक जिवेशी मारिल्लें.
हांच्या पैकी हेरोद राय भोव प्रसिद्ध जावन आसा. हेरोद राय इतलो क्रूर गी रोमाचो चक्रवर्ती अगोस्तीन म्हणटलो खंय आपूण हेरोदीचो पूत जावच्या की ताचो दुखर जावंक कांयच करता म्हणून. कित्याक हेरोद राय दुकरामास कांवच्यांत इतलो विरोध आसलो जाल्यारूय आपल्याच कुटुंबाच्यांक ताणें जिवीशी मरोंक पाटी सोडूंक ना तो. जेजू जल्मोवच्या 35 वर्सां पयलें हेरोद रायान आपल्या बायलेच्या भावाक म्हळ्यार मेवण्याक जेरुकाच्या ताळ्यांत उडोवन जिवेशी मारिल्लें. जेजू जल्मोवच्या 30 आनी 4 वर्सां पयलें हेरोद रायान आपल्या भावाक जिवेशी मारिल्लें. जेजू जल्मोवच्या 25 वर्सां पयलें आनी आपल्या दोगां पुतांक ताणें जिवेशी मारिल्लें. अकरेक जावन जेजू जल्मोवच्या 4 वर्सां पयलें आपूण खुद्द मरच्या 4 दिसां पयलें आपल्या आनी एका पुताक आंतिपाथेर म्हणल्याक ताणें जिवेशी मारिल्लें. हेरोद एक महान क्रूरी जावन आसलो. ताच्या दोळ्यांत उदाकिया रगत नातलें. बेतलेहमांत जल्मल्ल्या जेजू बाळकाक भियेवन हेरोद रायान बेतलेहम आनी भोंवतिल्या 2 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक चरक्या भुरग्यांक दया नासतना जिवेशी मारूंक हेरोद रायान आज्ञा दिल्ली. त्या नेणत्या बाळक्यांनी क्रिस्ता खातीर मात्र न्ही क्रिस्ता बदलेक आपलो जीव दिलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हेरोदच्या भयानक कृत्यांच्या की व्हडलीं आनी क्रूर कृत्यां आमच्या आधुनीक काळार घडतात. भुरग्यांचो जीव आवयच्या सुरक्षीत गर्भांत रावन किमटून काडचो आयच्या काळार आमी पळयता. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन म्हणल्यार एका संस्थेच्या समिक्षे प्रमाणे सगळ्या संवसारार हर एक वर्सा 3.5 करोड गर्भपात जातात. फाटल्या 5 वर्सांनीच सगळ्या संवसारार 30 आनी 100 करोड भुरग्यांचो संहार जाला, गर्भपात जाला या गर्भपात केला म्हणटात. मदर तेरेसा म्हणटली आयच्या काळार समाधान नाश करचें साधन जावन आसा गर्भपात. आयच्या काळाच्या ह्या दुर्भागी बळशा विशांत आपली मोवाळायेची दिश्ट लावन पवित्र सभा म्हणटा भुरगें आवयच्या गर्भांत आरंभ जाल्ले घडये थावनूच भोव जागृतायेन ताची जतन करूंक जाय. गर्भपात आनी नेणत्यांचो संहार व्हड अपराध जावन आसा हे म्हणटा पवित्र सभा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, निरापराधी आनी नेणत्या बाळकांचे फेस्त आमी आचारतना जेजूची उतरां आमी उडात करया. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडा, कित्याक तसल्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेळी गे मागता तुजे लागी पातकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदिदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मेमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रसभेच्या आदावाक सरस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा रक्तान आपणाक साक्षी दिवंक जेजून निरापराधी बाळकांक वेंचून काडलीं. ह्या सोडवणेच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता त्या तुज्या पुताच्या रक्तान आमचे अपराध धुवन काड म्हणून आमी नम्रतेन मागता.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेत पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेश्वराथय उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्यां मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसच्या देवाक वळखून आतां ना दिसच्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वेचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस्त तूं पवित्र, तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कच मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जीवन जाला. जीवन जाला. जेजू नव्याने तोलो. जेजू जीवन जाला. जीवन जाला. जीवन जाला. जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिवेतसो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये सांगती भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मतू आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सिम्याची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची बात मागोस आनी आमकां ताणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्या राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसारचे पाप करतली आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवाना पूण तुज्या उतरांचो म्हाका भलायकी मेळटली. सुंदर आमकां आसल माला सगळ्या संसारार उजवाड फांकला. सोडवंदार आमकां आजल माला सगळ्या संसारार उजवाड फांकला. संतोषान बोबा जेरो सेरा तारक आजायला तुझ्या दारा. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा अजून उलोवंक येनासल्या बालशांक रक्तान जेजून साक्ष दिवंक तुवें फावो केलें आनी ताच्या जल्माच्या समयार रक्त साक्षांचो मुकुट जोडूंक विचित्र मांडावळेन तुवें तांकां पावयलीं. तांचे परब संभ्रमून तुका आमी दिन वाचतांव आनी ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमच्या सोडणदाराच्या जिविताचे भरतेंत आमकां शुभाम वांटो दी म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो
जिजू मोजो बाळमुरीचो ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जिजू मोजो बाळमुरीचो